हो जन्मापासून खरो भाटकार, पण भाटकारशाही करपाक तेका भितर केन्नाच आमी पळोवना आनी म्हाका दिसता कोणीच पळयला आसतलें. जर तेका भाटकारशाही करची आशिल्ली जाल्यार आज जे हांव म्हणजे फातोर्डा बद्दलूच सांगता चड. फातोर्डान आज जे कावन्सिलर आसा तेज्या बरोबर तेज्या जातीचे न्हू, पण आमी ओबीसी एसटी कॅटेगरी सगळे लोक आसा. भाटकारशाही म्हणटा ते तेज्या भितर ना. दुसरें म्हटल्यार म्हाजे स्वता बद्दल सांगता. आमची चेअरपर्सन आशिल्ली ती तेंचे सराच्याच जातीची, पण तेका जर भाटकारशाही करचे आशिल्ले जाल्यार तो तिका 5 वर्सां जायसर दवरता आशिल्लो. पण तेणी म्हाका ओबीसी समाजाक तेणी फर्स्ट टायम चेअरपर्सन केले हे आख्ख्या गोंयांक खबर आसा. दुसरें म्हटल्यार मंगळारची खबर सांगता. मंगळारचे आमच्या फातोर्डा लोकांचो दीस. लोक सगळीं काम घेवन येता, पण ते दिसा कितें व्हडले भाटकार बिझनसमॅन व्हडले बिल्डर काम घेवन येना. सगळे लोकल जे शेतान कामाक वयता, कोणाची बारीक बारीक कामां आसा ते सगळे काम घेवन येता. दुसरें म्हटल्यार सर कितें जर तेका भाटकारशाही करचीच आशिल्ली जाल्यार तो सुसेगाद 10-11 येवन बसता आशिल्लो, पण तो 8 येवन बसता. कित्याक हे बारीक लोक हांकां 9 कामाक पावचे आसता आनी तेंच्या खातीर तो आपूण 8 येवन बसता, कित्याक तेंची कामां जावनी बेगीन आनी वचूं म्हणून. दुसरें म्हटल्यार 2012 इलेक्शनाचे तुमकां दीपक बाबान सांगला तशें सांगूंक सोदता. आमच्या फातोर्डान एसटी आनी ओबीसी मेजॉरिटी आसा, पण विजय सरदेसाई निवडून येता आनी इंडिपेंडंट निवडून आयिल्लो तो 2012 आनी आयज मेरेन 3दा शेगीत तो मेजॉरिटी वोट्सान जिखून येता. म्हटल्यार लोकांक खबर आसा हो मनीस लोकांची कामां करता, लोकां भितर आसा, त्या कारणा खातीर येता. हेका लोकशाही म्हणना. की मोपाच्या एअरपोर्टा पासून आंदोलना पासून सुरू जाल्ल्यो गोष्टी कळ्ळें न्हू. खंयच केन्ना तूं आयकूंक नासलें की कन्स्ट्रक्टिव्ह लिस्ट डिक्लेअर केले म्हणून आमी अलायन्सान सगळे मेळून तो सुद्दां म्हणटालो पळय 5-5-5-5 करपाक ठरलेलेंच तें. आतांच्यो मागीर 6 गेल्ल्यो ज्यो सेक्युअर सिटी पयली आहात पळय तिनाय पार्टींच्यो त्यो पयलीं डिक्लेअर करपाच्यो म्हणून ठरलेलें, पूण त्या पॉयंटाचेर येयल्यात ना. त्याच्या पयलींच तेंचे जवळ जवळ म्हाका दिसता कितले तरी 12 तेंच्यांनी पयलीं केल्यो डिक्लेअर स्टार्टींग. कळ्ळें न्हू. आमी आसले जे आमी लास्ट आमी मागलेले नगण्य सीट 50 तितून सुद्दां आमच्या हातीक फक्त 9 येयले, तितून सुद्दां आमच्यो काटछाट करून. आनी तेका लागून तेचेर उलोवप हें म्हाका दिसता की लिस्ट डिक्लेअर जाला लास्ट म्हणजे फॉर्म नॉमिनेशन फायलींग बिलींग केल्या नंतर सुद्दां तेचेर लिस्ट आमचें लास्ट डिक्लेअर जाला सगळ्यांक. सो हे पयलें जावपाक जाय. तेका लागून तेचेर उलोवप हें सगळ्या जनतेकूय खबर आहा की कोणें लिस्ट सगळ्यांनी डिक्लेअर केला पळय तें. सो ते कवर केला तुका म्हणजे मोपा पासून हांवें तुका सांगला मडगांव पासून एलओपीच्या वायटहावसा पर्यंत सगळें उलयलां. पण हे चड हांवें म्हटल्यार स्टार्टींग म्हटल्यार की चड पॉलिटिकल म्हणच्या पेक्षा चड ती पर्सनल हें दिसना म्हणून हांवें म्हटलें की एखाद्या पॉलिटिकल लिडराक ते सोबाना तशें उलोवप. पण ताणें आनीक विशय म्हटलं की मायकल जसो 2022 जालो तसो 2027 तेजें उत्तर विकासान दिलां न्हू. आतां लोकसभेचें जें इलेक्शन आसलें पळय किंवा 22 इलेक्शन जें आसलें पळय तुमी कॅल्क्युलेट करतले कितल्यो सिटी मेळटल्यो. थंय वोट स्प्लिटर कोण आसलो, जेका स्पॉयलर कॅन्डिडेट्स म्हणटात ते कोण आसले. तेचेर या नाका आमी. तो इतिहास जमा जाल्ल्या गोश्टी आमी तेंच्यांनी केला म्हणून आमी ते करूंक वयचे ना. पूण आमी नव्यान कितें तरी सुरू केल्लें गोवा म्हणून सुरू करपाचें आसलें आनी तेतून अशें जर खिंड येता जाल्यार म्हाका दिसता की ते उलयल्या फ्रस्ट्रेशनान आमचो पिंडय न्हू तो फ्रस्ट्रेशनान उलोवपाचो. पण जे गोंयकारांक कळटा ते भाशेन आमी हें मांडलां. 27 आतां जर युती जाली परत काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड आनी रेव्होल्युशन पार्टीची जाल्यार तुमी तांकां वांगडा आसतले पळय. हेचें उत्तर हें म्हाका दिसता अलायन्स 27 अलायन्स हे आमचो पार्टी प्रेसिडेंट विजय सरदेसाई काणकोण गांवडोंगरी वाठारांत प्रचार करतालो. आमचे उत्तर गोंयच्या अध्यक्षान सांगलें की आमकां प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक जाय आनी विशय आसलो ती मनोजाची प्रेस कॉन्फरन्सांत तो आनी निलेश बोरकार उलयता. एखादो मनीस कितें तें सांगपाची गरज आमकां पडना. खास करून आमचे अध्यक्ष होमानेस्त विजय सरदेसाय हांकां कोणाच्या सर्टिफिकेटीची गरज ना. कोण भाटकार काय भाटकार न्हू हाजी आमकां ताणें सर्टिफिकेट दिवपाक नाका. हांव युतीचो धर्म सांगता. 2022 जेन्ना आमकां फक्त 3 सिटां दिल्ली आनी बाकीची 37 सीट ही काँग्रेसीन लडयली त्या वेळार ते धरून आयज मेरेन आमी काँग्रेसी बरोबर आसात. हांव तुमकां प्रमाण दितां. 2022 भारतीय जनता पक्षाचे 20 आमदार निवडून आयले.
एक आमदार गेल्लो जाल्यार 21 जाताले. पूण आमी युतीचो धर्म पाळ्ळो आनी युती खातीर जे आमी उतर दिलें तें आमी राखलें. आमकां त्या वेळाचेर आमच्यान झगडून भायर सरताले, आमकां 3च सीट मेळ्ळा, आमकां 4 मेळ्ळा म्हणून. आमी तशें केलें ना, कारण गोंयच्या लोकांचें एक जनमत आसलें की सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय म्हणून. तसोच प्रयोग आमच्या अध्यक्षान जिल्ल्याक करया असो ठरोवन सगळ्यांक एकठांय हाडपाचो ताणें निवळ आनी नितळ प्रयोग केलो. पूण कांय जाणांक संवय आसा की कितेंय बरें करपाचें ना तर चिकाल्या भशेन खुदळूच करपाचें आसा.